इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. म्हजे भायर कांयच ना. हांव सर्वेस्पोर, हांव एकलोच एकलो. हांव उजवाड रोसतां आनी काळोख निर्माण करतां. हांव बरें नशीब दितां आनी आल पोद्रे निर्मितां. हांवूच तो, हें सगळें करता तो. मळबा दवा वरवीं जैतिवंतांक दिवय. पावसा वरवीं कुपांतलो तो देवूंक येवं. उक्ती जावं जमीन आनी उपजूं आमकां सोडवंटार. प्रमाणीकपणूय फुलून येवं. हांव सर्वेस्पोर हें सगळें करून हाडटां. ओय, अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, मळबाचो रोचणार. ताणें प्रितूम रोचल्या आनी आकारल्या. ताणें तिका घोणाळून न्हय, पूण रावूंक जाता तसली स्वाद कशी रचून थिरायल्या. हांव सर्वेस्पोर, एकलोच एकलो. म्हजे भायर आनीक देव ना. प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोडवंटार म्हजे भायर आनीक कोणूच ना. पृथ्वीच्या सगळ्या शिमानो म्हजीशी परतून येयात आनी तुमची सोडवून जातली, कित्याक हांव सर्वेस्पोर, एकलोच एकलो. म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेतां. म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तितलेंय सोत. फाटीं घेवंक जायना तसलें उतर. म्हज्या मुखार सगल्यो दिम्यो मोडूंक जाय. म्हज्या नांवान सगल्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हणून. फकत सर्वेस्परा तावन येता जोयत आनी बळ. ताची रागार जालोली ती सगळी लोजयेन बरोवन परततली. इस्रायलाची सगळी संसोत सर्वेस्परा वरवीं जोयतिवंत आनी मोहिमेवंत जातली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दोयीन आमची सोडवण कर. म्हणुया, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दोयीन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें शीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या, आनी ताची मोहिमा आमच्या देसांत वचतली. जबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दोयीन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुंयींतलें उपजतलें आनी सर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दोयीन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो, आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. न्हीद चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दोयीन आमची सोडवण कर. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. शुभ वर्तमान पुरगटणारा. व्हडल्या ताळ्यान खुशालकायेचे उलास सोड. पळय, सर्वेस्पोर देव पोदवयन येता. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुआन आपल्या शिश्यांतल्या दोगांक आपोवन हाडलें आनी अशें विचारूंक जेजूशी धाडलें, येवचो आसा तर तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची.
त्या मनशांनी जेजूशी येवन म्हणलें, येवचो आसा तो तूंच वा आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची? अशें विचारूंक स्नानदातार जुआंवान आमकां तुजेशी धाडल्यात. त्याच वेळार ताणें सोबार जाणांक पिडा रोगांतलीं, उप्रेतांतलीं आनी देंवचाराच्या हातांतलीं सोडयलीं आनी जायते कुड्ड्यांकूय नदर दिली. आनी जाप दिवन ताणें म्हणलें, तुमी पळयलां आनी आयकलां तें वचून जुआंवांक सांगात. कुड्डीं पळयतात, थोंटीं चलतात, कोडकारां नितोळ जातात, भेरीं आयकतात, मेलोलीं जिवीं जातात आनी गरीबांक शुभ वर्तमान परगट जाता. आनी म्हजे विशीं जाचो बावाट हालोना तो मनीस बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोल. म्हजे विशीं जांचो बावाट हालोना ती मनशां बागी. नियाळाक आदार. आयच्या लुकाच्या शुभ वर्तमानांत बावार्थ आसलोलीं थोंटी मनशां चलूंक लागतात. कुड्ड्याक परतून नदर मेळटा, बेरी आयकतात आनी आदी. हे जेजू जुआंवाचो बावाट पळोवन ताका सांग म्हूण शिसांक सांगता. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत उजवाडाचो रोचणार आनी काळोखाचो घडणार तो आपुणूच आनी हें सगलें करता आनी रोचून हाडटा. तो आपूण सर्वेस्पोर अशें सांगता. हें देवाचें उतर सगल्या बावार्थान मानून घेवन सुबागी मनशां जावया आनी ते कान्यांतल्या भुरग्या भाशेन हालोना तसल्या बावार्थाचीं मनशां जावंक वावरुया. म्हजो थाराव. जेजू पाटलाव करून म्हजो बावार्थ हालोना तसलो करून एक बागी मनीस जावंक वावुरतली.